पद्धतीन लोकांची जी निवड म्हणजे त्यांची गरज आसा काळाची गरज म्हणटाची त्यांची नेमणूक करून आणि त्यांचा सगळ्यांचा सहभाग सगळ्यांचे कंट्रिब्युशन सगळ्यांचो हातभार म्हणटाचो लावून त्या घर उभारणी करप हे एक वेगळे वय असता. हे कोणी तरी अशेंच काडले आनी कोणी उद्योगपती काडले आनी घर बांधून दिले ते वेगळे असता. पूण ह्या सगळ्यांचे कंट्रिब्युशन सगळ्यांचे श्रम सगळ्यांच्या श्रमांतले जे बांधलेले घर जे आसता ताका वेगळो एक म्हत्व असता आनी ह्या पद्दतीन ह्या आयज घराची आखणी जाता. पण आयज हांव खूब फावटी आमच्या काणकोण मतदारसंघात येवप जाता. आमचे खुबशीं घरांनी हांवें विजीट केल्ले आसा. आतां जे आमचे एम्बेसेडर म्हणून नेमणूक केल्ले आसा जे सुरेश प्रभू साहेब त्यांनी उल्लेख केलो जे घरांत जे 4 लोक आसा 4य लोक आवय आसतली भुरगो आसतलो दोनूय व्हडलो भुरगो आसतलो ल्हान भुरगीं आसतली 4य घरांतली भुरगीं कशी पद्दतीन आसा ती सुद्दां आमी म्हाका पळोवपाक